सावरी पासायलोल्या तरकार देवोय आमच्या जोगार देवा जिविताचो तारेर तो पावस रोको ताळे मोरतात भुरगीं सोडवणाराक पाठून. सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. तुकाय दिवं. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सोमयान जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमची सगळीं आसूं. तुमचे सगळे आसूं. मोगाच्या भयणी भावनो, ओदीक ओदीक लागीं आमी पावता आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताचे जल्माचे परबेक. आनीक सोरबोंडार आमचो येवचो जालो आमी ताका मेळूंक सदांच तयार आयती रावुया. आनी आयच्या दिसा जेजू आमकां उगडास करता, देवाचें उतर आमकां उगडास करता. आमी एकामेकाच्या नांवांक मान दिवंक, दुसऱ्याचें नांव उबयना जावंक, असलीच कृपा आमकां ह्या आयच्या पवित्र मिसाचे भेटेंत मागुया. पातकी म्हूण ओळखून घेवन सगलीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भाग्योन सदांच आंकवार मारयेक सगल्या देवदूतां आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती प्रार्थून मागता. सूर पदवेदार देव, आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमया काकूट कर. सोमया काकलूत कर. क्रिस्ता काकूट कर. क्रिस्ता काकलूत कर. सोमया काकूट कर. सोमया काकलूत कर. प्रार्थुया. हे वेळार आमची मागणी आमच्यो गरजो बापाक उबारुया. ह्या आयच्या मिसान आमी मागता वाडदीस मनयतल्या पासत स्कायलन आल्मेदा, तेच परी केयाना गोमिश, पयलो वाडदीस मनयतल्या वेलोनिया जुआना कार्दोज, 50वो वाडदीस मनयतल्या मानुएल पेशेतो. आमी मागता वालांका नोरोना वाडदीस मनयतल्या पासत. तेच परी आमी उबारता मास्टर मेविश de Souza आनी वालेरियान आंद्राद आपलो वाडदीस मनयतात. आयच्या दिसा काजाराचो दीस मनयतल्या पासत आमी मागता स्टँडली आनीक आग्नेला de Souza. उबारता आमी ओत्मो सेंड्रा लोपिश आनी मागदलिना पेरेरा हांचो. हे वेळार आमी मागता सगट पिडेस्तां पासत फ्रांसिस्को आल्मेदा हो आमचो भाव पिडेंत आसा, ताकाय भलायकी आमी मागता. सावियो डायस हेवूय आमच्या भावाक परती भलायकी आमी मागता. उबारता आमी जोकी पेरेरा हेय आमच्या भावाक. उबारुया आख्खो संवसार कोरोना व्हायरस पिडेंत वळवळटलो. कोनवाड्या बापा, पातकान आमकां गुलामपणान दामून दवरल्यात देखून तुज्या एकल्याच पुताच्या नव्या जल्माक आमी अंतरेकून रावता. ह्या जल्मा उदेशी आमकां सुटका दी म्हूण मागता. आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सांगाता, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन.
जेरेमियास प्रवादाच्या पुस्तकावेलें वाचप. सर्वेस्पोर अशें म्हणटा, पळय, हांव दाविदाक एक प्रमाणीक फांटो उत्पन्न करतलो. ते दीस लागीं पावतात. तो एक खरो राजा कसो राजवट चलयतलो आनी बुदवंत कसो वावुरतलो आनी आपल्या देसान प्रमाणीकपण आनी भक्तीपण सांबाळटलो. ताच्या दिसांनी जुदयाचें थारोन जातलें आनी इस्रायल विस्वासान जियेतलो आनी ह्या नांवान ताका उलो करतली, सर्वेस्पोर आमचें प्रमाणीकपण. पळयात, लोक आनीक केन्नाच म्हणचो ना, जे सर्वेस्पोरान इस्रायलाच्या पुतादुवांक इजिप्तांतली भायर काडली तोच जिवो देव. पूण अशें म्हणटलो, जे सर्वेस्पोरान इस्रायलाच्या घराण्याचे संस्थीक जंय ताणें तिका शिपडायलोली तें उतर गावतलें आनी सगळ्या देशांतलीं आपल्या खाशा देशांत परतून पावयलीं. तोच जिवो देव. अशें घडोवन येतलें ते दीस लागीं पावतात. देवाचें उतर हें, देवाचे उडपकार. आमचो जबाब जावं दी. सरवंडार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती वस्तली. सगळीं म्हणुया, सरवंडार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती वस्तली. देवाक, राजाक तुजी शाणेपण दी. तुज्या नांवान नीत करचो अधिकार राजाच्या पुताच्या हातांत घाल. असो त्या न्यायनितीन तुजे पोजेची मनसुबी करतलो आनी तुजे दुर्बळांक नीत करूंक दितलो. जबाब, सरवंडार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती वस्तली. उलो मारतले गरिबांक, आदार नासलेले दुबळ्यांक तो पावतलो. दोलडिऱ्यांची आनी दुर्बळांची तो दया करतलो. गरिबांचो जीव तो सांबाळटलो. जबाब, सरवंडार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती वस्तली. उद्गार. Sui sorvesporak, sui sui. Sui sorvesporak, sui sui. Sui sorvesporak, sui sorvesporak. Sui sorvesporak, sui sui. इस्रायल घराण्याचो फुडारी तूं. सिनाये दोंगरार मोइजेसाक तुवें सोमूत दिल्ली. तुजो हात विस्तारून आमची सोडवण करूंक ये. Sui sorvesporak, sui sui. Sui sorvesporak, sui sui. Sui sorvesporak, sui sorvesporak. Sui sorvesporak, sui sui. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सौम्या. जेजू क्रिस्ताच्या जल्माची खबर अशी. ताचे आवयक मारयेक आनी जुजेक लग्नाचें उतर जाल्लें. पूण ती एकठांय जियोचे आदींच ती पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेस जालोली मेळ्ळी. तिच्या पोतीन जुजे तिका गुप्ती सोडून दिवचें केलें, कित्याक तो धर्मवंत मनीस आसलो आनी तिचें नांव उबोवंक ताका खुशी नासली. ताणें अशें येवजिल्लें आसतना ताका सपनांत सर्वेस्पराचो एक दूत दिश्टी पडलो. दुतान सांगलें, जुजे, दाविदाच्या पुता मारयेक तुजी पोतीन कशी तुज्या सांगाता घेवंक भिवू नाका, कित्याक तिच्या कुसव्यांत गर्भ आसा तो पवित्र आत्म्या उदेशी संभवला. ती एका पुताक जल्म दितली आनी तूं ताका जेजू म्हूण नांव दवरतलोय, कित्याक तो आपले पोरजेक पातकांतली सोडयतलो. सर्वेस्परान प्रवाद्या विशीं अशें सांगलोलें, पळयात, एक आंकवार चली गर्भेस जातली
आनी ती एका पुताक जल्म दितली आनी ताका इमानुएल म्हणजे आमचे मदें देव अशें नांव घालतलीं. हें उतर पाडून येवचे खातीर हें सगलें घडलें. न्हिदेंतलो उठून देवदूताच्या हुकुमा प्रमाणें जुजेन केलें आनी आपली पोतीन कशी तिका सांगाता घेतली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वाखाणी तुका क्रिस्त. मोगाच्या भयणी भावनो, जेजू क्रिस्ताच्या जल्माची खबर आमकां आयच्या शुभ वर्तमानान मेळटा. आनी ह्या शुभ वर्तमानान आमकां एक मुख्य मनीस आयच्या दिसा आसा, तो म्हटल्यार जुजे, जेजूचो संवसारी बापूय. आनी जुजेक गोमून आयलें. आंकवार मारया गोरबेस्त आसा. लग्नाचें उतर जाल्लें पूण ती सांगातान जिवंक नासली. आनी जुदेवां प्रमाणें, जुदेवांचे चाली प्रमाणें जरी तर एक आंकवार वस्तोरी लग्नाचें उतर जावन गोरबेस्त जाली आनी तिची खबर जरी तर पोसळ्ळी जाल्यार तिका फातरावून मारचें अशें जुदेवां मदें एक कायदो आसलो. आनी हे जुजेक घुमून जुजे उसांबोळ जायना. हे वेळार जुजे आंकवार मारयेक सोडून दिवंक कोत्ता, गुप्ती सोडून दिवंक सोदता. आनी पवित्र पुस्तक ही उतरां सांगता, तिचें नांव उबोवंक ताका खुशी नासली. तिचें नांव उबोवंक ताका खुशी नासली. दर एका मनशाक जण एकल्याचें नांव व्हडतें. आमी कितलीं वायट जावं, आमकां वायट म्हटलोलें नाका हें मनीस सैमाचें. कित्याक आमकां एक आमच्या जिवितान असली वड आसा की आमी आमकांच बरी म्हणूंक सोदता. कितलीं वायट आमी जावं, आमकां कोणेंच वायट म्हटलोली नाका. आमच्या जिवितान भितर सरुया. आमी सगळीं वायट, पूण आमी जायते फावट दुसऱ्याचें वायट सोदूंक भोंवता. हांव आनी तूं, तो कितें वायट कोत्ता, कोणाचें कितें वायट दिसता जाल्यार आनी दिसलें जाल्यार आमी कितें करता काय, हें वायट एकामेकाक सांगता. आमच्यो असोक्तायो थोड्यो ह्या समाजाक दिसतात आनी थोड्यो ह्या समाजाक दिसना. पूण जायते फावट अशें आसता, आमची असोक्ताय जी समाजाक दिसना ती वडती असोक्ताय, पूण जांची असोक्ताय समाजाक दिसता, ल्हान असोक्ताय लेगून आमी व्हड करून सांगता आनी दुसऱ्याचें नांव आमी विबाडटा. मोगाच्या भयणी भावनो, कोणूय तो मनीस जावं, कितलोय तो दारून जावं, कितलोय तो पातकी जावं, कितलोय तो ओसोक जावं, आमकां जण एकल्याक आमच्या नांवाची व्हडवीक आसा. हे खातीर ह्या नातालांचे परबेक आमी तयार जाताना आमच्या जिवितान भितर सरुया. हांवें दुसऱ्याचें नांव उबयलां काय, जें कितें हांवें दोळ्यांनी देखलां तें दुसऱ्याक सांगलां काय, जाची गरज दुसऱ्याक सांगूंक नाका. तें सांगत तर ती गजाल जाल्यार त्या मनशाच्या जिवितान कांय वाडचें ना. न्हय म्हूण म्हज्याय जिवितान वाडचें ना, पूण त्या मनशाचें जिवीत एका वाऱ्यार उक्तलें. तर मोगाच्या भयणी भावनो, आज जुजे आमकां सांगूंक सोदता, देवाचें उतर आमकां सांगूंक सोदता, मनशाच्या नांवाक आमी मान दिवंक. जर एका मनशाक खाशेलेपण आसा, हें खाशेलेपण आमी वळखून घेवंक, दुसऱ्याच्या नांव आमी पिड्ड्यार करिना जावं, कितलेंय सोत आमी जाणा जावं, पूण आमचेच भितर आमी दवरूंक आज देवाचें आमकां आपोवणें. आनी जरी तर हांवें कोणाचें नांव उबयलां जाल्यार हांवें देवा लागीं माफी मागूंक जाय. तर मोगाच्या भयणी भावनो, दर एका मनशाक एक खाशेलेपण आसा, दर एका मनशाक खेरीत मान आसा, हें आमी वळखून घेवया. आमी सगळीं असोक्त आनी आमकां कोणाकूच हक्क देवान दिवंक ना एकामेकाचें नांव उबोवंक, नांव पिड्ड्यार करूंक.
हेंच ओळखून घेवंक आमकां ह्या आयच्या मिसा भेटीन जण एकल्याक कुरपा मागुया अशें जावं. Sorvespora manon geyam chinana, manon geyam chinana. Sorvespora manon geyam chinana, manon geyam chinana. Gorani okmo duka dita mapa. Gorani okmo duka dita mapa. Sorvespora manon geyam chinana, manon geyam chinana. म्हज्या भयणी भावनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सूर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या लेखे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर देव मानून घेवं. देवा आमच्या भोव पवित्र बापा, तुका भेटयता ते बोलये वरवीं आमीच तुका मानो. मरणादीक सैम घेवन आमच्या मरणादीकपणाचेर तुज्या पुतान जैत वेलें, तर ताच्या सासणीक जिवितान आमकां वांटो दी. आमी मागता आमच्या सुमया जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक इबारताव. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सूर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काडी आनी सर्वताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तो येतलो म्हूण सगळ्या प्रवाद्यांनी परगट केलें. उतरां मोडत्या मोगान आंकवार मारयेन ताका सांबाळलो. जिवावान ताची वाट तयार केली आनी तो पावतोच ताची ओळख दिली. आपल्या जल्माचे परबेक संतोसान तयार जावच्याक ताणें आमकां फावो केलें. तो आमचे मदें येवचे वेळी प्रार्थना करून जागृत रावलेलीं सगळीं ताका मेळूं आमी गितां गावून वाखाणणेची. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सर दोलबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेश्वर तूं, स्वर्गांनी संवसार भल्ल्या तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे, तुमी समेस्त घेयात आनी आदलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवे आनी सासणीक खराराचें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात.
बावडताचो गुटपोर घोटुया तुज्या कुर्सा आनी पुनर्जीवंतपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या संवसाराच्या सरवणारा आमची सरवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उणो ही सरवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगो सेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे पृथ्वेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसिस्क आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोडी बापाक आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्याय आमच्या बाबा भयणांची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोडीत मुखामोड पडोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माये सांगाती भागयोन दवरून दिता आनी सर काडी तुका मानवल्यान त्या तुज्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सरवंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. आमच्या सरवणाराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयल्लें प्रार्थन विस्वासान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकूतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. कित्याक रासोटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुताक म्हणे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कर. देवाचे शिडी संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शेडी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या जेजूच्या जेवणान वांटो घेतली सगळीं आमी सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली.
जेजू मोगडा म्हज्या काळजान तूं आयलाय. ह्या तुज्या पवित्र आसण्या पासत तुका दिन वाचता. ह्या आसण्या वरवीं म्हज्या जिवितान तुजी खुशी करूंक तूं म्हाका कृपा दिताय. हे कुरपे पासत तुका वाखाणटा जेजू. म्हज्या जिवितान दुसऱ्यांच्या नांवाक सदांच मान दिवंक म्हाका तूं उजवाड दिताय. असल्याच उजवाडाक आमची पर्ज आशेता जांकां तुका शेवूंक मेळना. हे वेळार आमच्या भाव भयणांक आत्मीक दर्शन स्पिरिच्युअल कम्युनियन तांचे लागीं कर जेजू, आनी तुका शेवल्ल्या पोरी तांकां भोगून दी. आर्गां तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, दिनवास तुका जेजू. थँक यू जीजस, प्रेज यू जीजस. हालेलुया, हालेलुया. प्रार्थुया. मोगाड बापा, तुज्या घरांत एकठांय जावन आनी तुजे पवित्र जेवणान वांटो घेवन तुजी खोनवाडाय आमी चाकूंक पावल्या. आमचे सोरमणेची दबाजीक परब लागीं आसा. ती परब फावो ते भोगतीन समारंभूक आमकां तयार कर म्हूण मागता. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. आतां कांय वेळ पवित्र संस्कारांत आसलेल्या जेजूक आमी नमस्कार करुया. साक्रामेंतान रावलोल्या मोगाचे जेजू, ह्या पवित्र साक्रामेंतान तूं हाजीर आसाय. देव तूं आमचो, दोनी तूं आमचो, रोचनार तूं आमचो. हें तुजें व्हडतेंपण वळखून आमी तुजे मुखार सरपडटा मोगाच्या देवा. नमस्कार जेजू मोगाडा, नमस्कार तुका करता हांव, मोग आमचो तुका दिता हांव.
तूंच आमच्या जिवितान तुजो प्रभाव हाडटाय, आमकां आशिर्वादान भरताय. दुसऱ्यांचे नांवांक आमी मान दिवंक आमकां जेजू तुजे कुरपेन तूं भरताय. आमकां पिडा रोगांतली तूं बरी करताय आनी केली जेजू. आमच्या कुटुंबाच्या प्रश्नांतली तुवें आमकां सोडयली. आमचे कुरीस व्हरोंक जेजू तुका तूं आदार दिताय, तुजी कुरपा दिताय. सगळ्या तुज्या बरेपणा पासून जेजू तुका वाखाणटा. नमस्कार तुका जेजू मोगडा. आयच्या दिसा वाडदीस मनयतले पासत तुका वाखाणटा. स्कायलन आल्मेदा, केनिया गोमिश, वेलोनिया जोना कार्दोश, मानुएल पेशेतो, वलंका नोरोना, Master Mavis de Souza, Valanka Andrade. हांचेर जेजू तुजो आशिर्वाद घाल. आनी जी आयच्या दिसा वाडदीस मनयतात सगळीं आमची भाव भयणां डॉक्टर ट्रेवी कुतिनो हाचेरूय तुजो आशिर्वाद घाल. आयच्या दिसा काजाराचो दीस मनयतले पासत जेजू तुका आर्गां दिता. तांचे पासत मागता. स्टॅनली आनी आग्नेला de Souza. तेच बरी जेजू आयच्या दिसा आमी बरी भलायकी मागता. स्टीवन आंद्राद, फ्रांसिस्क आल्मेदा ह्या तुज्या पुताक पिडींतलो बरो कर. जेजू ताचे पासत हांव विनंती करतां. सावियो दियेश हेवूय आमच्या भावाक पुर्ती भलायकी दी. मागता हांव तुजे पासत जोकी पेरेरा हे आमच्या भावा पासत जेजू. आनी हेर आमची भाव भयणां जी वेगवेगळे पिडेंत वडवळटात जेजू तांचे पासत तुका नमस्कार करता. नमस्कार तुका करता. मोगाचो तुका दिता. नमस्कार तुका करता. मोगाचो तुका दिता. जेजू मोगाडा उबारता तुका कुटुंब जे ओत्मीक वाटेन गरीब जाल्यात. तुजे वेलो भावार्थ हाल्ला. जी संदानाचो साक्रामेंत समोरमनात, कुमसाराच्या साक्रामेंताक वचनात, मिसाचे बेटेन जेजू वांटो घेनात. भुरगीं तशीं जाणटी ह्या कुटुंबाक जेजू ह्या आमच्या भाव भयणांक तुजे मुखार हाडटा. जी आमची भाव भयणां देव ना अशें स्वत मानतात असल्यांचेरूय जेजू तुजो उजवाड घाल. बेबदीकायेन जियेतात, पोजडपणान जियेतात, फोटिंगपणान जे दुसऱ्याचें आपलें करून आसात, जी संवसाराची आशा आसा
असल्या भाव भयणांक जेजू तुज्या हातान हाडटा. हे वेळार जेजू सगळ्या आमच्या भाव भयणांचे प्रश्न तुज्या हातान घालता. जावं धंद्याचे प्रश्न, बाटाचे प्रश्न, कुटुंबाचे प्रश्न, जेजू तुज्या हातान घालता. आमचो जिवो देव तूं, जिव्या देवा तुका वाखाणटा. हे वेळार जेजू आमी तुजे मुखार सोरपोटलोली आसा. मागूंक आख्या संवसारा पासत, पिडेन वडवळटल्या संवसारा पासत, हे वेळार कोविड-19 पिडेन वडवळटल्या पासत जेजू आमी मागता. ही पिडा ह्या संवसारांतली खोबार जावंक, जी पिडेंत आसा तांकां बेगीनूच भलायकी. हे वेळार आमच्या बोर्देच्या वाठाराचेर तुजें उमोडीक रगत शिवराय जेजू. आमच्या गोंयच्या राज्याचेर, भारत आमचो देशाचेर तुजें रगत शिवराय. उबारता जेजू तुका अमेरिकेचो देश, कॅनडा, ब्राझील, रशिया, फ्रांस, UK, इटालिया, स्पेन, जर्मनी, आफ्रिका, मोजांबीक, गाल्फ, आख्या संवसाराचेर जेजू तुजें उमोडीक रगत शिवराय. आनी ह्या तुज्या रोगता वरवीं जेजू हो संवसार पेखोय. जेजू मोगाडा तुज्याच व्हडत्या नांवाक आमी मोय मागायता. तूंच एकलोच आमचो देव, तूंच एकलोच आमचो सर्वोणार हे आमी ओळखून घेता. सोर्वेस पोरा देवा मोगाळ बापाक आमच्या, तुज्याच नांवाक पुराय, तुज्याच नांवाक मोहिमा फावो सासना सासना. तुज्या मोठ्या नांवाक मोहिमा गायता बापा. तुज्या व्हडत्या नांवाक मोहिमा गायता बापा. हे वेळार गेपणांतल्यान आमची मागणी जेजूक सांगुया. अगणीत काकडुचीच्या देवा, आखे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेंत कोश्टवतले पासत आमची मागणी उबारूंक तुजे मुखार आमी सरपटलोली आसा. ही पिडा निरंतराक येवंक तुजो आशिर्वाद. हे पिडेंत दोगदोगतल्यांक इलाज, हे पिडेचेर झुजतल्या दोतोरांक, नर्सींक आनी हेर आमच्या दोतोरांक, भाव भयणांक सुरक्षा, मनाची शांती. हे पिडेचेर जी नवी वखदां आयल्यान ती पोरजेक सरळपणी पावूंक तुजो आशिर्वाद. आनी जे सोद अपूर्ण आसात ते सोपूर्णायेक पावूंक जेजू तुजो उजवाड. हे पिडेक लागून जायतीं जाणां बुकेन आसात, धंदे सोंपल्यात, लोक रिणांनी बुडला. असलेंय सगळें जेजू दोयाड काड जावं उत्पन्न कर. आनी जीं दोयाड जातात तांकां तुज्या आशिर्वादान भर.
आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांक पोरजीच्या बरेपणाक उपकारता तसले कायदे काडूंक तुजो उजवाड दी. आमी हे पिडेचेर झुजूंक जाता. आमच्या घरांनी रावून सोशल डिस्टन्सिंग सांबाळून मास्क घालून आनी तुजे मुखार सोरपोटून हें वळखूंक आमकां तुजो उजवाड दी. तुजो आशिर्वाद दी जेजू. आमेन.